देवाचे उतर या नियळान तुमकां मोगाचो आनी देवाचे कृपेचो येवकार। आईचे पयले वचप जाकोबाचे चिठी बेले घेतला आनी मार्कूचे शुभ वर्तमान। सगळे मेळेपण आनी सगळे खोटेपण पयस करात। क्रिस्त सवे मोगाचे नांव। एका भाग्यवान मनशा कडेन दोन पातकी आपल्या पातकांची दूख धरून भोगसणे मागूंक येतात। पयलो म्हणटा, हांवें एक व्हड पातक आदारला, सांग हांवें कितें करचें। दुसरो म्हणटा, हांवें व्हड पातक करूंक ना, पूण धाकटी धाकटी जायतीं पातकां केल्या। पूण ती भोव धाकटी इतली म्हत्वाची न्हय, पूण सांग हांवें कितें करूंक जाय तें। भाग्यवान मनीस तांकां सांगता, दोगूय वचून तुमच्या पातका इतले व्हड फातर तुमी हाडात। पयलो वचून एक व्हड फातर हाडटा, दुसरोय ल्हान ल्हान फातर एकठांय करून हाडटा। ते उपरांत भाग्यवान मनीस तांचे फातर पोत्तून व्हरोन त्याच जाग्यार दवरूंक सांगता। एक व्हड फातर हाडलेलो मनीस थोडो कश्टावता, पूण पोत्तून व्हरोन दवरता आनी रोखडोच येता। पूण ल्हान फातर एकठांय केल्लो म्हणटा, हे भोव कठीण काम, म्हाका खंयच्यान हे फातर हाडलोले तेंच उगडास ना। आनी तो भाग्यवान तांकां सांगता, आमचे मेळेपणाक आनी खोटेपणाक आनी पातकांक आमी इलाज करूंक जाय, टायमाचेरूच ती धुवन नितळ करूंक जाय। उपरांत आमी कश्टावतले आनी तांचो भार आमच्यान सोसूंक जावचो ना। सगळे मेळेपण पयसावन देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक आयज भाग्यवान जाकोबाची चीट आमकां आपयता। आमचे कपडे मेळे जातात तेन्ना आमी ते धुताव, आमची कूड मेळी जाता तेन्ना आमी ती धुताव। तशेंच जेन्ना ओत्मो मेळो जाता तेन्ना साक्रामेंतां वरवीं कुमसारा वरवीं ती धुवंक जाय। जेन्ना मेण वो कचरो कानान वयता तेन्ना आमकां आयकूंक येना, आमी बेरी जाता। तशीच दोळ्यान कचरो वयता तेन्ना दोळे कुड्डे जातात। तशेंच ओत्मो मेळो आसल्यार देवाच्या उतराक आमी बेरी जाता। आमची पातकां आमकां देवाचें उतर आयकूंक मोनी आनी बेरी कोत्तात। जे भाशेन कॅन्सराची वाड जाल्यार आमी ती कातरताव, तशेंच सगळे भाशेचे कुसलेपण, तशीच सगळे भाशेची पातकां आमी कातरूंक पाव। आमच्या ओत्म्यांक वखद ते देवाचे उतर मोवाळायेन आमच्या काळजान घेवंक जाय। देवा उतराक आमी कालती रावुया। ते आयकल्या उपरांत आमी हे उतर आमच्या दिसपट्या वावरांत घालूंक वावरुया। शुभ वर्तमानान एका कुड्ड्याची खबर आमकां सांगल्या। भावार्थान ते भावार्थी लोक ताका जेजूशी हाडटात, पूण कुड्ड्याक इतलो भावार्थ घडोवंक नासलो। जेजू ताका सावका सावका बरो कोत्ता, ताचो भावार्थ जागोवंक सोदता। मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे सगळे मेळेपण आनी सगळी खोटेपणां पयसावन आमच्या पातकांक कांटाळूंक आनी बरी दिस्त जेजून आमकां फावो करूंक आयज मागुया। आमेन। मोगळा जेजू, सगळ्या आमच्या पातकांची वीट धरून तुजे वेंगेर परती येवंक आमकां फावो आसलेली कृपा दी। आमेन। आमचे बराबर देवाचे उतर तुमी नियाळ्ळे म्हूण देव बरें करूं। आमी पोत्तून मेळोसर पवित्र राव, जेजू क्रिस्ताचे कृपेन राव, खुशाल राव।